कोमुनिदादाचे वादग्रस्त जमनीत पुरिल्लो कॉन्क्रिटाचो खांबो रातोरात गायब जाल्ल्यान सवर्णाच्या सावंत गांवकऱ्यां मदीं खवदळ पडला. आमी आमची कोमुनिदाद प्रॉपर्टी सोडचे नात अशी शिटकावणी गांवकऱ्यांनी दिल्या. आयतारा सांजे सर्वणच्या सावंत आनी गांवकारांनी एकठांय येवन कोमुनिदादीची जी जमीन बेकायदेशीरपणान हडप केल्या ते प्रॉपर्टी ट्रेसपास करपाक बंदी घाल्या. तशी सूचना दिवपी फलक थंय लायतना रस्त्याचेर कॉन्क्रिटाचो एक खांबो पुरिल्लो. मात हो खांबो हुमटून उडोवपाचो प्रकार घडला देखून सर्वणचे गांवकार चाळवल्यात. मजगती गांवकऱ्याच्या एका शिश्टमंडळान सोमारा सांजे दिवचल पुलिशेंत वचून ह्या प्रकरणात लक्ष घालचें अशी मागणी केल्या. तेन्ना काल आमी आमचो जो कुमदाद प्रॉपर्टी आमची 19/2 जी थंय जो रोड बांदलो कोण तरी करता थंय आमी तेन्ना ताका काल ट्रेसपॅस बोर्ड लायला थंय आमची प्रॉपर्टी म्हणून. आनी तेच्या मदीं आमी रोडाक त्या मदीं एक पोल पुरलेलो, तो पोल आज सकाळीं पळयता तो पोल ना थंय. म्हणून आमी आज पुलिशीक इन्फॉर्म करूंक जाल्या. काल आमी पोल जालो थंय आनी ट्रेसपॅस बोर्ड लायल्लो तो बोर्ड आमचो आसा आनी पोल जालो तो पोल आज थंय कोणी तरी अननोन कोणी तरी मनशान काडून उडयलो आसा आनी थंय ट्रान्सपोर्ट तेंचो आयज चालू आहा गाडी चलोवपा वचपाचें. तेन्ना पुलिशेक आज इन्फॉर्म केलां आमी ते आमचें कितें आहा तें आमचें हें कर म्हणून सॉल्व कर. त्या पुलीस पी आन आमकां सांगलां ते तुमचो कितें मॅटर आहा पळय ते तुमी दिल्ल्या कारणान लेटर दिल्ल्या कारणान आमी ते फुडें डेप्युटी कलेक्टर पोलीस केल्ले आहा. आतां डेप्युटी कलेक्टर तुमचे फुडें पळयतलो आनी सर्वे करतलो आनी कितें ते फुडें एक्शन घेतलो म्हणल्यार कितें तें. आनी तेका लागून आमी आज पुलिशेक इन्फॉर्म करून आज आमी आतां वयता आमी ऑलरेडी केलो. आनी आमचो आमी जागो आहा पळय कुमदाद प्रॉपर्टीचो तो आमी आमकां हक्क सोडचो ना आमी, कित्याक तो आमचो 8 गांवकाराचो आनी 8 गांवकार भितरूच पेनन लागलेले आहा. तेन्ना आमची जी प्रॉपर्टी आहा ती आमी प्रॉपर्टी आमची केन्ना सोडचे ना आमी. एक लेटर आमच्या तालच्या संदर्भात की आमी काल आमच्या कुमदात 19/2 ट्रेसपास आमी थंय ट्रेसपास केल्लेलो बोर्ड मारलेलो तो कोण कितें अननोन आहे तो बोर्ड आमचो काडला थंय. बोर्ड म्हणजे मदलो जो पोल आसलो तो कोणी काडला थंय. त्या संदर्भात आमी पुलिशेक तांकां इन्फॉर्मेशन दिवपाक येयल्ले की आमकां पी आयन सांगलां की तेजेर आमी मॅटरीचेर आमी डेप्युटी कलेक्टराक लेटर केल्लेले आहा, तेजो प्रोसेस चालू आहा म्हणून तेजेर. आनी तेजेर आमी आतां फाल्यां कितें आहा तें सगळें मेळोन सगळ्यांना आमी एक्शन घेवपाचें आहा कशें कितें आहा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.